मुंगूल झगडी प्रकरणाविशीं हालींच आयिल्ल्या खबरांत 12 ऑगस्ट 2025 जाल्ल्या टोळी संबंधीत हल्लो प्रकरणात 13 जाणांक सशर्त जामीन मंजूर केल्या। 12 ऑगस्टाक जेन्ना मुंगळ हांगा दोन ग्रुपां मदीं झगडी जाली आनी झगडी रातची जाल्ली आनी थंय फायरिंगय जाल्ली म्हणटकीर हेजे खातीर फातोर्डा पुलिसांनी 13 जाणांक अरेस्ट केले आनीक तेजे नंतर जे दोग जाण सिरियसली इंजर्ड आसले हे बांबोळी हॉस्पिटलांत आसले तितूंत भितर एकटो रोखडोच डिस्चार्ज दिलो आनी एकटो जो आसा हेजेर सर्जरी बी जाली। हे जाल्यार एक फातोर्डा पुलिसांनी थंय पंचनाम केलो आनी सगळी जी यंत्रणा आसा ही ह्या एक्युजांक धरपा लागली आनीक हे एक्युजांक धरपा जाय म्हणून तेणी कितल्योश्यो टिमी काडल्यो फातोर्डा पुलिसांनी आनीक लीड करतालो DYSP सिद्धांत शिरोडकर आनी SP जो आसा सावथाचो टिकल सिंग वर्मा। ही जाल्यार एक जेणी काही एक्युजा अरेस्ट केले तेज नंतर आनी थोड्यांक केले आनीक नोव्हेंबर म्हयन्याक फातोर्डा पुलिसांनी चार्जशीट फायल केली जो सेशन कोर्ट आसा मडगांव हांगा आनी आज ही चार्जशीट फायल करतर एक तांकां ज्युडिशियल कस्टडी मेळ्ळी। ज्युडिशियल कस्टडी आसतना ह्या 13 जाणांनी काल बेला एप्लाय केल्ले आनी 13 जाणांलो बेल जो आसा वो सेशन कोर्टान ग्रांट केले कडेन आसा आनीक तितून सांगले कडेन आसा की 50,000 रुपया शुअरिटी आनी तितले हेजो दोग जाण शुअरिटी आसतले आनी ह्या हेजेर तेणी ग्रांट केले कडेन आसा। आतां आमी तांची जे एडवोकेट आसा ह्या एडवोकेटा कडेन विचारून घेवया की हांकां आनी कितें शुअरिटी आनी कितें आसा कितें खंयचे हेजेर हांकां बेल दिला हें आज तांचे विचारून घेवया। 16 डिसेंबर 2025 मडगांव सत्र न्यायालयान मुंगूळ टोळी हल्लो प्रकरणात आरोपी आशिल्ल्या 13 जाणांक जामीन मंजूर केलो। जामिनाच्यो अटी दर एका आरोपीक 50,000 रुपयांच्या वैयक्तीक मुचालक्याचेर दरेकी 2 जामीन दिवन सोडोवपाचो आदेश आसा। तशेंच प्रकरण चालू आसतना न्यायालयान थारायिल्ल्या हेर विशिष्ट अटी सयत सोडपाचो आदेश दिलो। टोटल 13 जणांचे ऍप्लिकेशन फायल केले। आउट ऑफ दॅट 2 ऍप्लिकेशन फायल बाय मी। one is that Rahul Talwar and the second one is Akshay Talwar, and court has granted them conditional bail with a bond of ₹50,000 with 2 sureties for each. आणि बाकीच्या कशें ते आनी 10 जाण 11 जाणांनी बेल फायल 11 जाणांक सेम कंडिशन दिला पण that condition I am not aware now. Only after the order is ready I can tell you the exact condition what are the conditions. टोटल 13 जाणांक बेल टोटल 13 जाणांक बेल मेळ्ळी। आणि तांची कोणी फायल केल्ली? त्यांची स्पेन्सल व्हेकल्स आणि 11 बेल फायल केली ऑन सेम कंडिशन। एव्हरीबडी हॅज बीन रिलीज ऑन द सेम कंडिशन। This is with regards to that incident named as the Mongol gang attack by the media, which happened on 12th of August 2025, and subsequently a charge sheet was filed on the 8th of November before the Honorable JMFC and is waiting for committal. We have filed for bails for around 12 accused, and today the Honorable Sessions Judge has granted them the bails. The conditions for the bails will be uploaded by the Honorable Court at around 2:30. 12 ऑगस्ट 2025 वर्सा भौशीक सुवातेर घडिल्ले हे घडणुकेत हल्लेखोरांक तलवारी, लोखणाच्यो सळयो, सोड्याच्यो बाटल्यो आनी बंदूक आशिल्ली अशी माहिती मेळ्ळ्या। या प्रकरणात 25 परस चड जाणांक अटक केल्या उपरांत फातोर्डा पुलिसांनी हाचे आदी या प्रकरणात संबंधित व्यक्ती आड सविस्तर आरोपपत्र दाखल केल्ले। या गुन्यांवाचे धाडशी स्वरूप आनी बेकायदेशीर शस्त्रांच्या वापराक लागून कायदो आनी सुवेवस्थेविशीं पुराय गोंयांत हुस्को निर्माण जाल्लो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी मुझैफ शेख।